पाणी हेजेर घालताय मागीर ताका उखलून दवरूं. आतां अजीत घाल म्हणजे सगळ्यांक पावले. पाय पडून घेवन देवता राम देवता, ते बोडगेश्वर देवता, शांतादुर्गा देवता, सातेरी देवता आनी ते मारुती दत्तात्रय पांय कडेन आयचे शुभमूर्ती आमचे प्रमोद सावंत, मुख्यमंत्री, सगळे बाकीचे हांगा सगळे अधिकारी इल्ले आसा ते तेंच्या हातीसून हे शिलान्यास हे स्थापन केल्ले आसा. ते फुडें सुद्दां कांय अडचण नासतना ते बरी सगळीं कामां निवृत्त परत जावंक जाय. आमचे बाबूशाचे ते स्वप्न आसले ते हांगा म्हापसा एक बस स्टँड नवीन आनी तेच रवींद्र भवन हे दोनूय कामां ते आमचे जसोच्या हातीन जावंक जाय. आनी प्रमोद सावंत ते सगळे फुडें सरलेले आसा ते हितून अगदी बरें जालें अशें दाखोवणी शक्यतो बेगीन हे आमचे म्हापशेकारांक पळोवंक मेळोंक जाय जाल्यार अशें दाखोवणी सगळ्यांचें बरें कल्याण करून आनी हांगा जे सगळे म्हापशेकार आहा तेजे सुद्दां हांव अभिनंदन करता, सांगणे करता, बरें जालें अशें दाखोवणी सेवा करून. गड आदी पयस करून सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. आयज हांगा म्हापश्या bus stand foundation stone laying आमचे मदीं आसा honourable chief minister doctor Pramod सावंतजी, तशेंच तो चेअरमॅन आसा GSIDC हो जो कॉर्पोरेशन ह्यो काम जो अंडरटेक करता तो. तशेंच आयज एक म्हाका उमेदीन हांगा सगळे म्हापशेकार जमलेले आसा की फायनली जे आमचे लाँग टर्म डिमांड जे आहले आयज ते स्वप्न पूर्ण जाता हांगा म्हापश्या ह्या बस स्टँडाचेर. तशेंच ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान सांगलेलें आसा ड्युरींग the by elections तेणें प्रॉमीस दिल्लो आसा म्हापशेकारांक की हो जो प्रोजेक्ट जो आसा that will be initiated आनी जाता तितले बेगीन आमी कंप्लीट करतले म्हणून सरान तेन्ना येवन हांगा उतर दिलेलें आसा. आयज तेणें तें उतर दवरलां. म्हापशेकाराक म्हापशेकाराचे मनान जें आहलें तें तेणें कंप्लीट करून दिल्लेलें आसा. लोक खूब तेम जालो खूब वर्सां जालीं फाटल्यान आमकां लागलेलें आसा की बस स्टँड करचें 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 म्हणून. आयज जो हो प्रोजेक्ट जो खूब वर्सां म्हाका दिसता एक 12 वर्सां चालू आसा, प्रयत्न करता आनी बरो मोठो प्रोजेक्ट आहा. सो एक टायम आमी तो प्रोजेक्ट घेवंक शकना म्हणून आमी फेज वायज तो मोडून आमी स्टेप बाय स्टेप घेवन आमी हो 6 म्हयन्या भितर पूर्ण कंप्लीट करतले. तशेंच हांव एक तुमकां एक डिटेल दिता regarding the project. There will be KTC offices, drivers rooms, canteens, kitchen area, हे सगळे पेविंग जातले हांगा. एक टॉयलेट ब्लॉक म्हणून येतलो, एक 11 टेम्पो पार्किंग आसतलें हांगा, 50 idle bus parking bus bay आसतले, शेड आसतले फॉर ट्रॅवलर्स. जे आतां हांगा पावसान लोक बॉम्बेसून लोक जे येता ट्युरिस्ट येता ते हांगा ह्या चिखलान देंवचे पडटा. So all those provisions will be made. तशेंच एक 44 टू व्हिलर पार्किंग स्लॉट्स आसतले, 64 two wheeler parking, 44 four wheeler parking, 64 two wheeler parking, 15 auto rickshaw parking, एक मध्ये एक हायमास्ट आसतलो. एंड हांव एक मेन इम्पॉर्टंट जो हांगा रोल आसलो एक रोड म्हणून यार्डांतले वेपारी जे आहा तेंच्यांनी एक रिक्वेस्ट केल्लो की आमकां एक रोड दिवचो कित्याक बस स्टँडांसून भितर सरता म्हणसर खूब त्रास जाताले तेंकां. सो आयज ह्या प्रोजेक्टान आमी एक 7 मिटर वायड रोड दवरला फॉर एक्सेस फॉर यार्ड. हो प्रोजेक्ट कॉस्ट जो आसा तो अरावंड 3.5 करोड आसा आनी it will be completed before monsoon. Thank you. Mapusa ह्या बस स्टँडाच्या पायाभरणी सुवाळ्याक म्हज्या बरोबर म्हापशेचे आमदार बाब जोशुआ डिसोजा, आमचे सगळे माजी नगराध्यक्ष, नगरसेवक साखळे आनी म्हापशांतले प्रतिश्ठीत नागरीक हांगासर आसा, पत्रकार म्हजे मित्र. लेईंग ऑफ फावंडेशन स्टोन ह्या कार्यक्रमाक आमी आत्ताच घातला 3.5 कोटीचो हो प्रोजेक्ट विदीन अ 6 मंथ्स पुराय करपाचो आसा. आमचो प्रयत्न आसा ताज्याय पयलीं हो प्रयत्न पुराय करचो. त्या खातीर भितर बेजीक इन्फ्रास्ट्रक्चर, बेजीक फेसिलिटीज कितें आसा त्यो आमदारान बाब जोशुआन सांगला. आमी जशें म्हणटा की एकेकाळची म्हापसा ही आर्थीक राजधानी आशिल्ली. तेच्या वेळार म्हापसांतली बाजारपेठ ही सगळ्यात व्हडली बाजारपेठ आशिल्ली. बट बेजीक फेसिलिटीज कमी जाल्ल्या कारणान तांचो ताण कमी जायत आसा. बट बेजीक फेसिलिटीज परत एकदां दिवपा खातीर सरकार कटिबद्ध आसा. जशें मार्केट यार्डाचो रोड ताका वचपा खातीर खूब प्रॉब्लेम्स आशिल्लो, हातूंतल्यान ताका dedicated separate road for the market yard हो दिलो वयतलो. बेजीक हांगासर लोक सकाळी फुडें मुंबयतल्यान देंवल्या उपरांत तांकां ज्यो टॉयलेट फेसिलिटीज, बाकीच्यो फेसिलिटीज जाय त्यो ह्या बस स्टँडाचेर अवेलेबल केल्यो वयतल्यो. पावसाळ्यांत जो लोकांक त्रास जातलो तो लोकांक जावचो ना, जेणे करून टॅक्सीकार आसतले, मोटरसायकल पायलट आसतले, रिक्षाकार आसतले, हांची सगळ्यांची बेजीक तितूंतल्यान सोय केली वयतली. आनी इन फ्युचर आमकां जो बेजीक आमकां second phase of the project, जेका bus stand, main bus stand आमकां सुरू करपाचो आसा, तोय बस स्टँड आमी जाता तितके बेगीन हातांत घेतले. तर ही फेसिलिटीज एकदां कंप्लीट करून दिल्या उपरांत आमकां त्या फेसिलिटीज हात घालपाक मेळटले. त्या खातीर ही फेसिलिटीज पुराय जाल्या उपरांत निश्चितच आमी मेन बस स्टँडाक सुरवात करतले. हांव परत एकदां म्हणजे म्हापसा म्युनिसिपालिटी एरिया आसल्या कारणान आमी स्वयंपूर्ण गोंय हें पंचायत एरियांनी सुरू केलें, बट आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोवा हो कन्सेप्ट जो आसा हो म्युनिसिपालिटी एरियांनी बी बेगिनाच सुरवात करता, जेणे करून पुराय गोंयचे लोक हे स्वयंपूर्णते वाटेन वचपा खातीर कार्यरत रावतले. निश्चितच रित्या जशें ग्रामपंचायती ताका खूब मोठो रिस्पॉन्स मेळटा, म्युनिसिपालिटी एरियांनी बी खूब मोठो रिस्पॉन्स मेळटलो आनी प्रत्येक जाण स्वयंपूर्ण जावपाच्या दृश्टीन पावल उचलतलो. मागीर बारीक तो गाडेकार आसूनी, दुकानकार आसूनी, बारीक भाजी ग्रोवर आसूनी, ताच्या सगळ्या जाणांक योग्य रित्या न्याय मेळपाचो प्रयत्न म्हज्या सरकारच्या वतीन जाता. हांव निश्चितच परत एकदां सगळ्या म्हापशेकारां खातीर एक नवी पर्वणी जी आसा ती आमी बस स्टँडाच्या रुपात तांकां दिता आनी जाता तितके बेगीन 6 म्हयने म्हटलां, पण तेज्याय पयलीं प्रोजेक्ट पुराय करपा खातीर GSRTCचो पुराय स्टाफ, ATC हे कार्यरत आसतले, जेणे करून बेगिनात बेगीन हो प्रोजेक्ट पुराय जावचो. देव बरें करूं. चलो. पाणी हेजेर घालताय मागीर ताका उकलून दवरूं. आतां अजीत घाल, म्हणजे सगळ्यांक पावले. पांय पडून घेवन सगळे राम देवता, बोडगेश्वर देवता, शांतादुर्गा देवता, सातेरी देवता आणि ते मारुती दत्तात्रय पायकडे आयोजित शुभ होतं. आमचे प्रमुख साहेब, मुख्यमंत्री, सगळे बाकीचे आणि सगळे अधिकारी इल्ले आसा ते त्यांच्या आधीसून हे शिलान्यास हे स्थापन केल्ले आसा. ते पुढे सुद्धा काय अडचण नासतना ते बरी सगळी कामां निवृत्त परत जावंक जाय. आमचे बाबूशाचे ते स्वप्न आसले ते हांगा म्हापसा एक बस स्टँड नवीन आनी ते रवींद्र भवन हे दोन्ही कामां ते आमचे जसोच्या हातीन जावंक जाय आनी प्रमोद साहेब ते सगळे फुडें सरलेले आसा ते हितून अगदी बरें जालें अशें दाखोवणी शक्यतो बेगीन हे आमचे म्हापशेकारांक पळोवंक मेळोंक जाय जाल्यार अशें दाखोवणी सगळ्यांचें बरें कल्याण करून आनी हांगा जे सगळे म्हापशेकार आहा तेजे सुद्दां हांव अभिनंदन करता, सांगणी करता, बरें जालें अशें दाखोवणी सेवा करून.